नमस्कार, हांव सोमयाजी सोहता दीक्षित आपटे. आयचो विशय ग्रहणाचेर. आयज जे सूर्यग्रहण आसा ते फांतोडे 3:30 तेचे वेध सुरू जालात सगळ्यांक. ओवरऑल जे म्हणजे सार्वजनीक वेध पाळपाचे तेचो टायमींग फांतोडे 3:30 सुरू जाला. 3:30 ते 12 पर्यंत सगळ्यांनी वेध पाळपाचे. आता तितून एक एक्सेप्शन आसता. बाल म्हणजे ल्हान भुरगीं, वृद्ध म्हणजे जाणटी, गर्भवती आणि आजारी ह्या चौघांनी 12:30 उपरांत वेध पाळपाक सुरू करपाचे. सो बाल, वृद्ध, आजारी आणि गर्भवती यांच्यांनी 12-12:30 पर्यंत जेव खाव येता सच्च्या भशेन तेंच्यांनी सगळो वेव्हार करपाचो. आता वेदकाळ जे असता, वेद म्हणून जे लागतात तितून पुजा करूं येता, जप करूं येता, देवाक नैवेद्य दाखोवं येता, म्हणजे ते सगळ्यो गोष्टी तितून करूं येता. आता वेद काळान गर्भवती बायलांनी काय कितें करचें न्हू तें सांगता. कातचें न्हू, चिरचें न्हू, सुरी हातान घेवची न्हू, खाजोवपाचें न्हू, फक्त आड पडूं येता. सो आड पडून न्हिदून रावपाचें. सादारण 12:30 ते 6 जायसर हे वेद आनी ग्रहण अशें टोटल 6 वरांचें अशें धरूंक हरकत ना. सुर्यास्त जाल्या उपरांत आमचें वेद आनी ग्रहण आमचें सोंपता. सो सुर्यास्त जेन्ना जाता 6 जावन 5-1 मिनटांनी बी आसतलो, म्हणजे 6:15 सुमार तुमी न्हावपाक वचपाचें. न्हावन धुवन नवीन कितें तें शिजोवन तुमी खावपाचें. शिजोवन दवरलेलें ग्रहण तेच्या वयल्यान गेल्या उपरांत तुमकां खावंक ग्रहण करूंक मेळना. पातळ पदार्थ आसात जाल्यार तितून एक तुळशीचें पान दवरून, दूध म्हण, धंय म्हण, ताक म्हण, तितून तुळशीचें एक पान दवरून मागीर तें वापरूं येता. पूण जेवण जर शिजयल्लें आसात जाल्यार ग्रहण जाल्या उपरांत तें परत जेवचें न्हू, कोणेच खावचें न्हू. आणि ग्रहणाचो मुख्य काळ आसा 4 ते 6 जायसर. सो 4 ते 6 ह्या मेन ग्रहण काळान मुख्य कांयच खाजोवपाचें ना, चिरपाचें ना, कातपाचें ना, फक्त न्हिदून रावपाचें. वेद काळान रावपाचें, पूण चड तेची पाळणूक 4 ते 6 ह्या 2 वरां भितर जावंक जाय. उदीक पिवूं येता. 12 ते 4 जायसर जे वेद आहात त्या वेद काळान टॉयलेट बाथरुमाक वचूं येता, उदीक पिवूं येता. आनी 4 ते 6 ह्या 2 वरांत टॉयलेट बाथरुमाक वचपाचें ना, कोणीच वचपाचें ना. आनी 6 उपरांत जेन्ना ग्रहण सोंपता तेच्या उपरांत तुमी न्हावन धुवन जेवण करूंक हरकत ना. अशें ग्रहणाची म्हायती तुमचे मेरेन पावयली. धन्यवाद.